serious issue. म्हाका दिसता, जेन्ना हांव ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना ह्यो गोश्टी खूब कमी आशिल्ल्यो. It was control everywhere was, it was control, but today it is not that. आतां हो कंट्रोल कोणी करपाचो? फक्त ऑफिसरांनी न्हय किंवा गव्हर्मेंटांनी न्हय, जे ड्रायवींग करता पळय तांणी हें कंट्रोल करपाक जाय अशें म्हाका दिसता, कारण rash driving, at least in Goa, because of so many things, good roads and good हे हें खूब जाल्लें आसा आनी त्या खातीर ह्यो गोश्टी जाता आनी स्पीड लिमीट आसा ती कोणूच पाळना आनी एक्सिडंट त्या खातीर वाडटा, डेथ टोल वाडटा आनी मेजर प्रॉब्लेम मागीर हे. पण तुमकां दिसना हांकां खास हें जावंक जाय म्हणून? जे कोण पिता आनी गाडी चलयता तांकां मोठी एक्शन ताचेर जावपाक जाय आनी ती घेवपाक जाय. हे रेंट कॅबान ज्यो व्हडल्यो गाडयो, एसयूवीज आनी हें जाता, तितून आमी पळयता चडशे एक्सिडंट आतां जावंक लागल्या. लायसन्स जरी बंद केली तरी प्रायवेट गाडयो दिवपाक लागल्या. गोंयचे रोड हे खूब बरे आसा आनी त्या खातीर आमचे हे जे ट्युरिस्ट किंवा इतर लोक येता तांकां ह्या रोडा विशीं खबर ना आनी ते मेळत तशी स्पीड मारता. गोंयचो टोपोग्राफी जर आमी पळयत जाल्यार आमकां प्रत्येक कडेन वोल्तांनी हें दिसता आनी तांकां तें खबर नाशिल्ल्या कारणान त्याच स्पिडीन ते वोल्तार गेले बरोबर they lose the control अशें म्हाका दिसून आयलां आनी त्या खातीर ही गोश्टी चडटा.